बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज मे महिन्याची 30 तारीख, सद्याकाळाचो 8वो हप्तो आणि दीस सोनवार. तर आता आयच्या वांजलाचेर आमी नियाळ करया. इंग्लिशांत आयच्या पयल्या वाचपाचेर नियाळ आसा. आता हांगासर वांजलाचेर. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 11 वळी 20 आनी 57, 30 आनी 3 पर्यंत. जेजू आनी ताचे शिस परत्यान जेरुसलेमाक आयले आनी तो देवळांत भोंवन आसतना प्रधान याजक, शास्त्री आनी जुदेवांचे मतबारी ताचे सरशी येवन विचारी लागले, खंयच्या अधिकारान तूं हें सगळें करताय? अशें करूंक तुका कोणें अधिकार दिला? जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें, हांव तुमकां एक सवाल करता आनी म्हाका तुमी जाप दिशात जाल्यार खंयच्या अधिकारान हांव हें सगळें करता म्हूण तुमकां सांगता. सांगा म्हाका, जुवांक स्नान दिवचो अधिकार खंय तावन मेळिल्लो? देवा तावन गी मनशा तावन? तोवळ ते एकामेका तर्क करूंक लागले. आमी कितें म्हणचें? देवा तावन म्हणो जाल्यार तर तुमी ताका कित्याक सत मानलो ना म्हणून तो विचारतलो. मनशा तावन म्हूण म्हणटा वे. मनशां तावन म्हूण म्हणया वे. जुवांव निजाकी एक प्रवादी म्हूण सुमेस्त ताका मानताले देखून लोकांक ते भियेताले. आमी ते नेणाव म्हणाले ते जेजूक जाप दिवन. तवळ जेजून तांकां सांगलें, तर खंयच्या अधिकारान हें सगळें हांव करता तें हांवें तुमकां सांगचो ना. देवाचें उतर हें वाकण्णी तुका क्रिस्ता. भोवन बडिनो, हे एक सीन तुमच्या मोतींत पिंत्रया तुमी. एक भुरगें आपणाच्या आवय बापाय लागीं विचारता, हांवें तुमकां कित्याक आयकचें? वाय शूड आय लिसन टू यू? वा हांवें तुमी सांगले बरी कित्याक करीचें? वा एकलो कामागार आपणाच्या धन्याक अशेंच एक सवालीत विचारीत जाल्यार म्हज्या मॅनेजराक वा म्हज्या धन्याक तें कर हें कर म्हूण सांगूंक ताका अधिकार दिल्लो कोणें? हू गिव्स माय मॅनेजर द रायट टू टेल मी वॉट टू डू? हांवें कितें करीचें, हांवें कितें करूं नजो म्हणून सांगूंक म्हज्या धन्याक अधिकार दिल्लो कोणें? म्हज्या मॅनेजराक अधिकार दिल्लो कोणें? आतां ह्या सवाला फाटल्यान एक खरी आशा आसतली. खरी आशा म्हळ्यार निजाकी ताका समजूंक जाय कोणें अधिकार दिल्लो गी म्हूण. कित्याक एका भुरग्यान आवय बापायचें उतर आयकचें, कित्याक काल जावन चलचें म्हूण निजाकी त्या भुरग्याक समजूंक जाय. सो तसली एक आशा आसूं की पुरो. आनी एक कडच्यान तूं कोण म्हाका सांगूंक? तुवें सांगलें हांवें कितें करीचें, म्हाका गोत्तूना गे कितें करीचें म्हणून. सो तूं तुजें बिझनस पळय, हांव म्हजें बिझनस करता म्हणून एका रितीचो हंकार, अविधेयपण आसूं की पुरो. सो पॉझिटिव्ह रितीनी आमी तें समजोवं, नेगेटिव्ह रितीनी आमी तें समजोवं. आतां अशेंच घडटा आयच्या वांजलांत. थंयसर आसले शास्त्री, प्रधान याजक, जुदेवांचे मतबारी, चीफ प्रीस्ट, स्क्राइब्स अँड एल्डर्स, आनी ते विचारतात, खंयच्या अधिकारान तूं हें सगळें करताय? बाय वॉट ऑथॉरिटी आर यू डुईंग दीस थिंग्स? आतां वयल्या बार पळयत आसतना हे एक देवशास्त्री सवाल कशें दिसता. थियोलॉजिकल क्वेश्चन. तांकां निजाकी समजूंक जाय आसलें हाका अधिकार खंय तावन आयला म्हूण. पूण जेजूक तक्षण कळटा की हांचे थंय असलें खालतेपण ना.
निजाकी समजून घेवची आशा हांचे थंय ना. बदलाक ताका शिरकावन घालूंक हे प्रयत्न करते आसात म्हूण ते समजतात, जेजू समजतात. कितें म्हळ्यार मुखार भोव निबडिनो, ह्या धार्मीक मुखेल्यांनी येदोळूच जेजून केल्ली आजेपां पळयल्लीं. ताणें उलोवची रीत, ताचे उलोवन तशी जाणवाय तांणी पार केल्ली. ताची दयाळाय तांणी पळयल्ली. ताणें वायट स्पिरीत लोकांतावन धांवडावची पदवी पळयल्ली. देवाळ शुद्ध करचेंय ताणें पळयल्लें. सो तांकां जेजूचेर फात्य येवंक कांय साक्षी नातले, एविडन्स नातले म्हूण अर्थ न्ही. बदलाक तांचे थंय उक्तें मन नातलें. जेजूचेर विश्वास दवरचें, जेजूक फात्य येवचें तसलें काळीज तांचे थंय नातलें. तर आतां ह्या थोड्या बॅकग्रावंड जाणवायेचेर आयचो वांजेल आनीक आमी गुंडायेन समजूंक प्रयत्न करया. आतां तांणी विचारलेलें सवाल आसा, खंयच्या अधिकारान तूं हें करताय? आतां तेन्ना जेजू तांकां एक सवाल विचारता. येस ऑर नो म्हणून डायरेक्ट जाप दिवच्या की जेजू तांकां एक सवाल विचारता जुआंवच्या स्नाना विशयन. तो विचारता, खंयच्या अधिकारान हांव हें सगळें करता म्हूण तुमकां सांगता, पूण सांगा म्हाका जुआंवक स्नान दिवचो अधिकार खंय तावन मेळिल्लो? देवातावन गी मनशातावन? वॉज द बॅप्टिझम ऑफ जॉन फ्रॉम हेवन ऑर फ्रॉम मॅन? आतां तांचें रिॲक्शन पळया. ते विचारिनान गी खंयचें सत म्हूण. बदलाक ते विचारतात खंयची जाप दिल्यार आपूण कात्रीन शिरकना, खंयची जाप दिल्यार आपूण शाबीत उरता. तें तांची सत, ते तांची रीत. तांकां निजाकी जुआंवचो स्नान खंय तावन आयिल्लो, कोणें ताका अधिकार दिल्लो, देवान गी मनशान गी म्हणून तांकां समजूंक नाका आसलें. एखाद्या वेळार समजूंक आसलें जाल्यार सायबा आमकां गोत्त ना, दयेकर आमकां विवर दी, तूं एक्सप्लेन कर म्हूण ते विचारते आसले. बदलाक ते चिंतात खंयची जाप दिल्यार कशें रावो तूं. सो ते कितें करतात, ते कॅल्कुलेट करतात, ते लेख घालतात कसली जाप दिवची, ते स्ट्रॅटजी करतात आनी आपणाकच मुखार येवच्या अवघडातावन गी वा आपणे एक सारकी जाप दिल्यार आपणाक वांस आसा म्हूण चिंतून तशें आपणाकच राखचें प्रयत्न ते करतात. पळय तांकां 7 जाणां जावचें सेकंडरी जाता. बदलाक आपणाचें रक्षण करचें तें प्रायमरी जाता. भोव निबडिनो, हे आधुनीक काळाचें एक टेम्पटेशन म्हणून आमी तेंतेसांव. जायतो लोक आज सता खातीर सोदून आसा. सता खातीर सोदून ना म्हूण न्ही, जिवितान अर्थ सत हें सकट सोदून आसा. पूण ते सोदते आसात खंयच्या खातीर, नीज जावन समजोवच्या अर्थाक न्ही, बदलाक कन्विनियन्सा खातीर, आपणाच्या सुखा खातीर, आपणाच्या बरेपणा खातीर. पळय थोडे फावटी आमकां अशें सांगलेलें आयकूंक मेळटा, म्हाका इगर्ज कितें शिकयता म्हूण गोत्ता, 10 उपदेश देवाचे, इगर्ज मातेचे 100 उपदेश हें बरो म्हाका गोत्त आसा. पूण मागीर तें एक पूण म्हूण येता, इंग्लिशांत बट म्हूण एक कंडिशन. वांजेल कितें सांगता म्हूण गोत्ता म्हाका, पूण हें सूख म्हूण गोत्त आसा म्हाका, पूण सकडी करतात न्ही. पळया, सो हांगा विशय काले म्हळ्यार हांगा गोत्त ना म्हूण न्ही, जाणवाय ना म्हूण न्ही, इग्नरन्स म्हूण न्ही, बदलाक सत जिणी बदलाप अपेक्षिता. ट्रुथ डिमांड्स कन्वर्शन. केन्ना तूं सत जाण जाताय त्या प्रमाणे तुवें जिवीत मांडून हाडूंक आसता, तेन्ना जिवितांत बदलावन हाडिचें पडटा. तें नाका. त्या देखून करेक्शन कितें जाता, कॉस्टली जाता. आतां हांगासर आसचे हे मुखेली 7 जाणां जावच्या की आपणे आतां 7 वळखून घेतलें जाल्यार लोक आपणाक केणतलो, लोक आपणाचो पाटलाव करचो सोडटलो. त्या देखून लोकांचेर आमचो कंट्रोल उणो जाता. लोकांक आमी होगडायता, आमच्या पोजिशनाक मार बसता.
त्या देखून तांकां सत वळखून घेवंक नाकासलें. वय मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, हें डेंजर अजुनूय आसा. आमी मागणें म्हणटा, आमी मिसाक वेता, आमी सक्रामेंतांत भाग घेता, आर्दान करता, रेतिरेक वेता, पूण केन्ना देव आमची जिणी बदलूंक आपयता, केन्ना आमची जिणी रीत आमचे चिंता आपूण तो चॅलेंज करता, तेन्ना आमी पाटीमेट काडटा. हो पयलो विशयी आयच्या ह्या एका वांजलातावन आमी समजोचे जाल्लो. ते देखून ह्या मुखेल्यांची फायनल आन्सर कितें जाता? आमकां कळीत ना, वी डू नॉट नो. पूण एक्चुली तांकां कळीत आसलें. सो तांचे प्रॉब्लेम म्हळ्यार तांकां इन्फॉर्मेशन नातलें म्हण न्ही, बदलाक तांचे थंय धैर्य नातलें. कित्या खातीर धैर्य नातलें? कित्या खातीर ते भियेल्ले? कितें म्हळ्यार लोक कितें चिंतीत, पब्लीक ओपिनियन, दुसऱ्यान लुजींग इन्फ्लुएन्स, लोकांचेर आपणाचो अधिकार उणो जातलो, लोक आतां जेजू फाटल्यान वेतलो, आमचे फाटल्यान कोणी येवचो ना, आमचे कोणी आयकोनचो ना. तिसऱ्यान तांचे जिवीत तांणी बदलीचें आसलें. स्नानीक जोवंसो बावतिस्मो देवतावन आयिल्लो म्हण सांगलें जाल्यार तर स्नानीक जोवन सांगले बरें तुमी पाळीचे आसले न्ही, जेजूचे नेक्स्ट सवाल खंडीत आसताय. सो तांकां जिणी बदलूंक स्नानीक जोवन कितें शिकयलें त्या प्रमाणे चलोवंक तांकां नाका आसलें. पळोवन न्ही भयणीनो, हें आजून घडना गी. पळया, जायत्या जाणांक कळीत आसा, आमकांय कळीत आसा, बोगसणें आमी दिवचे तें करेक्ट, प्रामाणीक जिणी जियेल्यार बारीच बरें, मागणें गरजेचें, लग्न सुसक्रमेंत पवित्र, जिवीत देवाचें देणें. जाल्यार मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, कितल्या मापान आमी हें सत आमच्या जिवितांत जियेता. आमकां थियरिटिकली कळीत आसा वय, हाचे विशयी जाणवाय आसा वय, इन्फॉर्मेशन आसा वय, पूण कितल्या मापान आमी त्या प्रमाणे जियेता. पळया, आमचो समाज कतेंगी म्हळ्यार क्रावडा फाटल्यान धांवन वेचो समाज. म्हळ्यार गुंपिनाली गोविंदा पळय, लोक कितें करता तशें तूं कर, लोक खंय वेता तशें तूंय वच. फॉलोवींग द क्रावड. आमचे सोशल मिडिया आसा पळया, तातूंत आसात व्हिडियोज कितले, तातूंत आसा कंटेंट कितले. आनी आज आमचे जिवीत, आमचे ओपिनियन्स कोण शेप करता? सोशल मिडियार आयिल्ले व्हिडियोज, आमचे वॉट्सॅपार आमचे व्हिडियोज, हातूंत तो कितें सांगता तें सारकें गी. हे आमच्या इगर्ज मत एक सरी जाल्ली शिकोवण गी, पवित्र सभेच्या शिकोवणेक विरोध वेता गी, पवित्र बायबलाच्या शिकोवणेक विरोध वेता गी, हें थोडे फावटी आमी पळयना. बदलाक व्हिडियो बरो आसा, क्वॉलिटी बरो आसा, सावंड बरो आसा, आनी एडिटींग बरें आसा, आनी उतरां बरीं गोडशीं आसात, त्या देखून ताच्या फाटल्यान आमी धांवता. पळय, सोशल मिडिया कशें आमचे ओपिनियन्स शेप करता. पॉलिटिकल आयडियोलॉजीज, विविध पार्टी आसात, आनी हर एक पार्टीची एक आयडियोलॉजी आसता, एक चिंतप आसता, आनी ते थोडे फावटी आमचे चिंतप शेप करतात. कॉलेजीक वता आसतना भुरगीं सांगात्याच्या प्रेशराक वळख जातात, पियर प्रेशर म्हणटा आमी. ते सिगरेट ओडटात, हांवें ओडल्यार कितें, ते ड्रग्स घेतात, हांवें ओडल्यार कितें, घे रे तूंय घे रे, तूं काल सांता बरी करताय. पळय, पियर प्रेशर. पूण मुखार भोवन न्ही भयणीनो, जेजूचो पाटलाव करचें म्हळ्यार, नीज शीस जावचें म्हळ्यार कितें, तें थंयसर धैर्य जाय. पेद्रुनू आनी उरिल्ल्या शिसांनी तांची तोंडां धांपयल्ल्या वेळार कितें म्हणलें आसा? आमी देवाक विधेय जायचे सोड न्हू, मनशांक न्ही. वी मस्ट ओबे गॉड रादर दॅन मेन. आतां हे सांत भक्त तुमी चिंतात की एक्स्ट्रॉर्डिनरी मनीस म्हणून, आमच्या कितें तांकां सडीत कळीत आसले म्हणून? ना, ते ऑर्डिनरी मनीसच. पूण आज ते सांत भक्त जाल्यात जाल्यार ते आज एक्स्ट्रॉर्डिनरी जावन दिसतात. जाल्यार कित्याक? तांकां सत कळीत आसलें मात्र न्ही, त्या सता प्रमाणे ते जियेले, त्या सता प्रमाणे तांची जिणी तांणी मांडून हाडली. हें गरजेचें. तिसरो आनी निमाणो विशय मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, आतां ह्या धर्मीक मुखेल्यांनी विचारलें, कोणाच्या अधिकारान तूं हें सकट करताय? बाय वॉट ऑथॉरिटी आर यू डुईंग ऑल दीस थिंग्स?
आता तांकां जाप तांचे मुखारच उबी आसली. कोण? जेजू जे कितें करतालो तें बापान दिल्ल्या पदवेतावन न्ही. आता ह्या मार्काच्या वांजलांत आमी ही जेजूची पदवी, जेजूची ऑथॉरिटी आमी पळयता. कोणा वयर? पिडे वयर, वायट स्पिरिटा वयर, सृश्टे वयर वा नेचरा वयर, दर्यो तण करचे भशेन, ताचे उपरांत पातका वयर आनी मरणा वयर. पातक ताणें बगसिल्लें, मेल्ल्यांक ताणें जिवंत केल्लें, पिडेंतल्यांक ताणें उठयल्लें, सैतानांक ताणें सुटका दिल्ली न्ही वय. आतां क्वेश्चन कितें गे म्हळ्यार जेजूक पदवी आसा की ना गे म्हणचे सवाल न्ही. कितें म्हळ्यार ऑलरेडी आसलें ताणें दाखोवन दिलां. आतां रियल क्वेश्चन काय म्हळ्यार जेजूक म्हज्या जिविताचेर अधिकार आसा गे? म्हज्या जिविताचेर जेजूक हांव अधिकार दितलो गे? जेजूक सोमी सोमी हालेलुया प्रेज लॉर्ड, यू आर माय सेवियर म्हणून बोब मारूंक बारीच सुलाभ. पूण ताका म्हज्या जिविताचो खरो धनी जावन, खरो लॉर्ड जावन, खरो सोमी जावन हांवें काम करूंक सोडचें चॅलेंज. म्हज्या डिसिजनाचेर, निर्धाराचेर ताका अधिकार आसा गे? हांवें दवरलेल्या संबंदाचेर ताका अधिकार आसा गे? हांवें पयशे जोडच्या आनी पयशे यूज करच्या रितींत ताका अधिकार आसा गे? म्हजें उलोवणें कंट्रोल करूंक ताका सोडीन गे हांव. म्हजे संवयो ताका हांव दाखयन गे. म्हजे प्रायोरिटीज खंयचे फर्स्ट करीजे, खंयचे सेकंड करीजे, खंयचे म्हज्या जिवितांत प्रमुख स्थान घेता हाचे वयर डिसायड करूंक जेजूक हांव सोडीन गे. जायत्या लोकांक आज जेजू तांचो सोडवणदार जाय म्हूण आसा, खुशी आसा. पूण इल्लोसो लोक मात्र ताका आपणाच्या जिविताचो निजाकी धनी म्हणून मानून घेवंक तयार आसा. मेनी पीपल वॉन्ट जीजस एज सेवियर. फ्यूअर आर विलिंग टू एक्सेप्ट हिम एज अ लॉर्ड. नीज शीत जावचें म्हळ्यार ह्यो दोनी संगती आमच्या जिवितांत जाय. भोवन आनी भयणीनो, आतांच्या संवसारांत आमी पळयलें जाल्यार हर एकल्याक स्वतंत्र जाय, पर्सनल ऑटोनॉमी. कितलें तुका स्वातंत्र्य आसा तितलें बरें म्हूण आमी मानून घेता. जायते फावटी आमकां अशें सांगलेलें आसा, तुजेंच सत तूं मानून घे. तूं कितें सत म्हणटाय तेंच सत, तूं कितें बरें म्हणटाय तेंच बरें, तुका कितें बरें म्हूण लागता तेंच तूं कर. डू वॉट फिल्स रायट. आनी तुजें जिवीत, तुजे निर्धार त्या देखून कोणें तुवें कितें करीचें म्हूण हेरांनी सांगची गरज ना. तुका खुशी आसले बरी तुजें जिवीत सार म्हणून सांगचे जायते ताळे आमकां आयकतात. पूण क्रिस्तांव धर्म तशें शिकयना. ही संवसाराची शिकवणूक क्रिस्ती धर्माच्या तत्वाक विरोध वेता. कितें म्हळ्यार सत हांवें आनी तुवें रचलें न्ही, बदलाक सत देवातावन आमी जोडलेलें. ट्रूथ इज नॉट क्रिएटेड बाय अस, ट्रूथ इज रिसिव्ड फ्रॉम गॉड. स्वतंत्र म्हळ्यार म्हाका कितें जाय तें करचें न्ही, बदलाक जें कितें बरें आसा, जें कितें खरें आसा, जें कितें सत आसा तें विन्स्टेंच स्वतंत्र. केन्ना आमी देवाची पदवी नेगारता, आमी स्वतंत्र जायना. बदलाक आमी आमच्याच आशांक, आमच्याच कुशलायेक, आमच्याच बियाक, आमच्याच अस्कतकायेक गुलाम जाता. भोवन आनी भयणीनो, जेजूचे अधिकार, जेजूची पदवी आमकां गुलाम करच्याक न्ही. मनीस कितें करता? मनीस आनी एकल्याक आपणाच्या हाताखाल दवरूंक प्रयत्न करता. हाताखाल दवरल्या वेळार तो कितें जाता? तो त्या मनशाचो गुलाम जाता. ताणें सांगलें आयकचें, ताणें सांगलें करीचें. पूण जेजूच्या हाताखाल येवचें म्हळ्यार आमकां तो केदीकच गुलाम करना, बदलाक आमकां तो आनीकी सडीत स्वतंत्र दिता. वय ताची पदवी आमकां गूण करता, ताची पदवी आमकां रक्षण दिता आनी ताची पदवी आमकां जिविता विशीं आपण व्हरता. भोवन आनी भयणीनो, हो 8वो हप्तो सद्या काळाचो आमी आखेर करता आसतना आमच्या जिविताची एक परीक्षा आमी करया. त्या मुखेल याजकांनी, प्रधान याजकांनी, शास्त्र्यांनी आनी जुदेवांनी जेजूक विचारलें, कोणाच्या पदवेन हें सकड तूं करते आसाय? आज
जेजू आमकां एक दुसऱ्यांचो सवाल विचारूंक पुरो. विल यू अलाव माय ऑथॉरिटी टू गायड युअर लायफ? म्हाका अधिकार आसा तें खरें. ह्या अधिकारान तुजें जिवीत मार्गदर्शन करूंक तूं म्हाका सोडशी घे. तूं म्हाका सोडशी घे. भोवन निबडिनो, सत म्हाका इल्लेशें इनकन्विनियंट जाता, सत म्हाका इल्लें चिमटो काडटा म्हणून समजून सत नेगारचें आमी नाका. बदलाक जेजूचे खरे शीस आमी जावया, सत सोदया, जिणी बदलाप आमी सुरू करया आनी धैर्यान जेजूचो पाटलाव करया. रियल क्वेश्चन जेजूक अधिकार पदवी आसा गी ना गी म्हणून न्ही. रियल क्वेश्चन कालें म्हळ्यार ह्या अधिकारा मुखार, ह्या पदवे मुखार हांव आनी तूं खालतो जावंक, विधेय जावंक, समर्पण करूंक तयार आसांव गी. कितें म्हणटात तुमी? समर्पणाचें, स्वतंत्रतेचें आनी जेजूची पदवी वळखून त्या प्रमाणे चलच्याक आदार मागून हे किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. म्हज्या सुम्या म्हज्या देवा, तुका म्हजो आत्मो ताणयता. म्हज्या सुम्या म्हज्या देवा, तुका म्हजो आत्मो ताणयता. देवा, तूंच म्हजो देव, तुज्या दर्शनाक हांव अत्रेगून आसां. तुका म्हजो आत्मो ताणयता. उदक नातलेले सुके धरणे परी म्हजी कूड तुका लालयता. म्हज्या सुम्या म्हज्या देवा, तुका म्हजो आत्मो ताणयता. तुज्या मंदिरांत तुका हांव दिश्ट उबारतां. तुजी पदवी आनी महिमा देखूंक हांव आशेतां. तुज्या मोगाचो अनभोग जिवाप्रास श्रेश्ठ. म्हजे वोंट तुजी महिमा वर्णितात. म्हज्या सुम्या म्हज्या देवा, तुका म्हजो आत्मो ताणयता. सगळे म्हजे जिणेंत हांव तुका वाकणतलों. तुजें नांव काडून हात जोडटलों. परवणेच्या जेवणा परी म्हजो आत्मो दादोशी जातलो. संतोशाच्या ताळ्यान म्हजे वोंट तुका वंदितले. म्हज्या सुम्या म्हज्या देवा, तुका म्हजो आत्मो ताणयता. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदांच सर्वदा. आमेन. कार्मेल सायबिणीचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाकणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका. देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार माटवाशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेजू मुखार दवरतांव. आमच्या त्या सावांपासून मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये भोव दयाळी आंकवारी मरये. तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो. कोण पुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर्य खण घेवन तुजे कडेन येता. ये आंकवारीचे आंकवारी म्हजे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देवपुताचे माये, म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका. पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणें आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी. आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले,
सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये, पुरपेन भरल्ले, सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये, पुरपेन भरल्ले, सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आम्हा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये, कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता हांव. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टां आनवारांतलें वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलां देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें, सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतले हांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागता हांव. तुज्या आनी तुजे हातीं आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भोवन निबडिनो, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास करतांव. प्रत्येक जावन फादर बाबुशा रोड्रिगस, फादर जॉन पिंटो दोगी कर्मिलेत, ॲलिस रस्किन्ना केलराई मंगळूर टाउन, अपोलिन पिरेरा देरेबाईल मंगळूर टाउन, रैलिन डिसूजा बेल्लूर बंटवळ टाउन, एमिलियान एमी डिमेल्लो मुलुंड मुंबई टाउन, रूबेन फर्नांडिस दुबई टाउन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर आमी मागता. त्या सांगता लॉरेन्स आनी मार्ता फर्नांडीस नालासोपरा मुंबई टाउन काजराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचें कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण मागणें. तशेंच देवादीन डॉमिनिक कस्तादो डिमेल्लो ओर्लेम मलाड मुंबई हाका सर्वीस पर देव सस्नीक विशय फावो करी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां समेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. पयले परत मेळया मोगाचो.